बिल्कुल तू सापाला सारखी ना मारा लोरेशिन भाई लोरेशिन ओके म्हणलं साहेब मनात ओके म्हणून कोणा कुठे कुठे तू बरं मग माय बरं मग बोला की बोला बघे Yes, this is good. This is good. काय बरे तोंडी ती Kala baba funcha vado ani inchante men zarpi hai kota campaigning kota peda. हो कारेगाळ बूथ नंबर 10 शेळडे पंचायतीन आमचो कॅन्डिडेट आसा आमचो अध्यक्ष आहा आमचो पंच आहा आनी आमी कार्य करता आमचे सगळे मायनॉरिटी कॅथलीक वोट आहे ST समाजाचे सगळे भाव भयणी आमच्यो आनी तेंचे खातीर आमी काम करपाक फुडें सरता सदांच आनी आमचो ST लिडर सारको केपेंचो तालुक्याचो सो आमी सगळे कार्य करता तेन्ना तांकां रिक्वेस्ट करता की आज सांजची 8 मिटींग आहा येया म्हण ती चडशी शेतान गेल्ली आहा लोक घरा भुरगीं आहाय रिक्वेस्ट करता भारतीय जनता पार्टीक वोट मार म्हण. It looks like you know them personally. तू campaigning करता आसन सारको उलो मारून तांकां आपोवन कन्विन्स करता. Some of them I know personally, some of them I'm trying to know personally. अशें करून आमी चालू आसा. Almost house I go now आतां पळयता पळय he knows them well, I also know them well. So करपाचें आतां मत मारपाक इम्पॉर्टंट न्ही. 7-8 दीस उरला कॅम्पेनिंग कवर जातलें तूं. हय आमची कवर जातलें. हांवें एज पर शेड्यूल आमगे सद्या तरी आहा. आज वॉच वॉट करपाचो आहा. सकाळीं तेणें फॉर्म भरले. भारतीय जनता पार्टीचे फॉर्म भरले कॅन्डिडेटान आनी आतां कॅम्पेनिंग करता तेन्ना उरलेले 7-8 दीस उरल्या पळय ते कॅम्पेन करीत रावतले. आनी एका वर्सान इलेक्शन आसतलें सो दीस ZP इलेक्शन गिव्स यू ऑपॉर्च्युनिटी टू कम टू गो टू पीपल अगेन. It is almost what you are saying absolutely correct. ZP is an opportunity to meet them, but what happens is त्यांचे पर्सनल कितें आसता ते सांगता. It is a good opportunity. I'm covering the panchayat area. My municipality, I'll cover the municipality area. Then again, Marchand municipality, again I'll cover municipality area. So this is how to do. लोक सांगता बाबा आमदाराक ZP हें करूंक जाय तें करूंक जाय तुजे बरोबर आमदाराचे बरोबर ना लोक ZPचे बरोबर येता सगळे ना पण तूं काय सांगता बाबा दोगे उरलां करपाचें बा म्हणून कित्याक 3.5 वर्सां कंप्लीट जावन गेलेलीं आसा. तशें काय ना मोस्ट ऑफ द काम केलो आतां रस्तो मेन रोड वायडींग चालू आहा हॉटमिक्स जातले तेंचे इंटरनल रोड हॉटमिक्स करपाचे उरल्या ते हितून भितर आतां जातले. सो म्हाजे मोगान लोक आहा तेजे आसा सगळ्याचे मोगान आहा तेजे आहा सगळे आहा तेंचे सगळे रिस्पेक्ट करून आमी फुडें व्हरपाचें. म्हजे कडेन एकट्या कडेन सगळें ना तेजे कडेन एकट्या कडेन सगळें ना आमी सगळ्या कडेन मेळोनूच करूंक पडटलें सगळें. सो वी आर वर्किंग टुगेदर टू ब्रिंग भारतीय जनता पार्टी हियर अगेन आफ्टर 5 years of ZP.
फुडें मागीर कितें आसा तें मोगान लोकांक उलोवंक मारता तुका सपोर्ट कर म्हणून इजी जाता वो कितें डिफिकल्ट? बेस्ट सामकी इजी जाता आनी आमदाराचें ह्या हितून तुका पळोवपाक मेळटा की एक पर्सनल टच जो आसा पर्सनल रिलेशन जें आसा तें हांगा उलो मारिल्ल्या लोक कितें करून भायर येता तें म्हाजें आनी तेजे दोगांचें म्हणटा तुका तें पळोवपाक मेळटा आनी खऱ्यांनी आमदाराचें एक पर्सनल टच आसा लोकां मदीं तेका लागून खूब इजी जाता बरें जाता. लोकूय आनी कितें सांगता बाबा लास्ट कार्यकालानसान आतां कितें करूंक जाय आमदाराचो सपोर्ट घेवन तो कितें सांगता? लोकांचे एडवायस मेळटा लोकांचे व्ह्यूज मेळटा आनीक समज जर कितें बारीक तेंचे प्रॉब्लम सुद्दां आसा तेंचे पर्सनल आसत ना जाल्यार घरा कडले सायडीचे आसत ते सांगता आनी भोंवन डोर टू डोर भोंवप हेजेच मेन हें आसता की लोक कितें सांगता तें आमकां कळटा आनी आमकां इम्प्रुवमेंट करपाक मेळटा. आयज आमदाराक आनी आमकां दोगांयकय हे खूब गोश्टी लोकांनी सांगले आसा ते हितून फुडाराक आमी आमदाराचें इलेक्शन आसा आतां आमचें इलेक्शन आसा गेलें म्हणटकीर मागीर फुडें आमदारा इलेक्शन जाता म्हणल्यार आमी ती इम्प्रुवमेंट करून त्या लोकां मदीं तो प्रॉब्लम कितें बारीक बारीक आसा ते सॉल्व करतले. लास्ट एक्सपिरियन्स तुमचे टर्माचे पळयत जाल्यार आमदार जेन्ना मंत्री आहलो तेन्ना कितलें बरें पडटालें आनी आमदार आहलो तेन्ना कितें? तशेंच कांय ना. आमदार जेन्ना मंत्री आसलो म्हाका दिसता खुबशीं कामां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमकां एडवांटेजीस बरी केल्लीं आसा. आयज अंडरग्रावंड केबलींग म्हणा तेन्ना आमी खऱ्यांनी बरी केल्ली आसा पूण आमदार मंत्री आसा ना ती गोश्ट ना. तेजें एक पर्सनल टच जें आसा न्ही तें सदांच उरतलें लोकां मदीं आनी लोकांचो जो मोग आसा तेंचे बद्दल आमचे बद्दल तें सदां आसा. वॉट इज द एडवांटेज दॅट यू हॅव आमदाराचे? बिकॉज आमी अशें आयकलां तो आमदाराच्या 12 देगून उठल्यार खंय फोन मारता कितें काम आसल्यार कोणूय फोन मार जाल्यार. हांव तेंच सांगता आमदाराचें म्हणटा एक खंयच्या आमदाराचें आनी तेजे निलेश काब्रालाचें एक लोकां मदीं टच आसा पळय न्ही तें एक डिफरंट लेवलाक आसा. तें तुमी आतां भोंवता आसतना सुद्दां कळटलें की तेजो तेगे फोन तो सगळ्याचे एक तेगे मेन हें म्हणल्यार तुका कशें आसा तो फोन आपूण पर्सनल घेता. एकूय कोणालो फोन आसूं तो पर्सनल घेवन तो मातसो टायम जावं तो करता तेंकां म्हणल्यार कित्याक लागून ते लोकांले जे प्रॉब्लम आसा कितें सांगपाक सोदता ते आपूण पर्सनल तेंकां एटेंड करतलो आनी पर्सनल तो सॉल्व करतलो हें सदांच तेणें मानलें आसा आनी तें करता. म्हणजे तेजी एडवांटेज सदांच जाता कित्याक प्रॉब्लम सॉल्व जाता कितें जाल्यार ना जाल्यार आयज जर तो फोन केलो आनी घेतला ना जाल्यार तो प्रॉब्लम हें जाल्लो जाल्यार नेक्स्ट टायम येता लोक विचारतात न्ही म्हणजे तो करपाकूच जाय तुका. जर तो दुसऱ्या कडेन सोडलो जाल्यार तो एखादें आयजचे फाल्यां करीत पूण आमदार म्हणटकीर तें करचोच पडटा आनी तो एवरी मनशाचे प्रॉब्लम तेणें मॅक्झिमम सगळे सॉल्व केल्ले आसा तेजे आज एडवांटेज भरपूर जाता आमकां. जे भाशेन आमदारान कामां केल्या जे भाशेन आमदार लोकांक अवकता कॉम्पिटिशन आसा हिंगा तुका ओ इट्स एन इजी केक? कॉम्पिटिशन ना हांव केन्ना म्हणना सगळे जे कोण कॅन्डिडेट रावतात सगळे कॉम्पिटिशनच पूण एक लोकांचो मोग आसा आमकां आनी आमी कामां केल्लीं आसा आमदारान केल्लीं आसा आमगे जिल्ला पंचायतींतल्यान काम केल्लें आसा तेजे रिजल्ट कितें आनी लोकांक कितलें आवडलें म्हणटा आमगेले रिजल्ट जाता तेन्ना कळटलें. पूण आमगेले रिस्पॉन्स आमकां बरो आसा सामको 100% रिस्पॉन्स बरो आसा. लोक आमचे बरो आसा कार्यकर्ते आमचे बरो आसा. लोकांक जे आमी काम केल्लें आसा तें लोकांक आवडलें आसा कित्याक फुडलीं कामां सुद्दां कितें जावपा जाय जिल्ला पंचायतींतल्यान आनी आमदारा कडल्यान ती लोक सांगतात आमकां जिल्ला पंचायतीचे मेंबर करपा सोदता म्हणून ती फुडलीं कामां सांगता आसतना इतलें पळोवपाक मेळटा. एक 10-15 कामां आमकां भोंवता आसतना सांगलें आसा हें कर तूं मागीर तें कर म्हणून तें आयकोन सुद्दां बरें दिसता आनी 100% आमी शुअर आसा की लोक आमकां मत मारतले. थँक्यू.